देवा पवित्र आत्म्याते अधिक मोगाच्यानो ह्या सकाळीच्यो सुमधुर घडयो समया सांगाता आमी करसूंक सांगाता मेळ्ळ्या तर सांती सेम त्रिंदादीक आमी मान करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बगार तुमकां आपोवणे दिल्लो देव म्हणून पवित्र पुस्तक उल्लेख करता सांत पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत अध्याय 1:15 1 Peter chapter 1 verse 15. The Lord God who has called you. वय समी जेजू आमकां व्हडा मोगान आमकां ताच्या सर्सी आपयता. तर ह्या बोपय सक्रामेंतांत सोम्या जेजूक स्वागत करून आराधनाचें गीत आमी गावया. कन्नड गीत. ಉನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. F16 on page number 101 101 F13 आमच्या कन्नड कतराच्या बुकान. ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾದಿ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾದಿ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ, ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. भागांचे सकाळीच्यो सुमधुर घडयो समयाच्या हाजरपणांत आमी अनुभव करचे. ताचे थंय वाळटा जिविताची सर ती आमी अनुभव करची. ताचे थंय वाळटा तो दैवीक उजो आमच्या काळजा मनान आमी पेटोवन घेवचो. आमचे जिवीत महिमेचे करून घेवचे. आमकां सदां सांगात दिवचो मजतदार पवित्र आत्मा ताचे थंय आमकां मेळटा. त्या पवित्र आत्म्याचो अभिषेक आमी अनुभव करचो. वय सता सुद्दां पवित्र आत्मा आमकां चड आनी चड सताचो करता, प्रामाणीक करता. सदांच उजवाडाच्या वाटेन देवाच्या उपासनाच्या वाटेन चलयता. मात न्ही आमच्या जिवितांत असल्या सर कश्टां संकश्टां फूड करूंक तो आमकां दैवीक बळान आनी सक्तेन भरता. तर त्या समयाचें आराधन आमी करया. ज्योतिय बेळगी आराधने, धूपवाकुत आराधने, ज्योतिय बेळगी आराधने,
ಆರಾಧನೆ. ಪಿತನಿಗೂ ಸುತನಿಗೂ ಆರಾಧನೆ, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪಿತನಿಗೂ ಸುತನಿಗೂ ಆರಾಧನೆ, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. तुझ्या सोडवण जरा मला गोड करतल्या गोड करणारा, तुझ्या आशीर्वाद करतल्या यहोवा जायरा. यहोवा निसी मका सदा यशस्वी आणि जैतला बैठल्या. The Lord God who gives me victory and success and prosperity. We praise you, Lord. We thank you, Lord. We adore you, Lord. We glorify you, Lord. We trust you, Lord. We trust you, Lord, and we love you, Lord. You are a God who is Jehovah Rofika, Jehovah Rapha, Jehovah Rohi. सर्वेस बराबऱ्या गवड्या सदा संस्कार राखताय रे सांभाळताय, आमचं हात चलयताय. पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाकाल सम्यासो अनुभव आमकां जावन आसा. मोगाचेनो आमी भोवपळी सक्रामेंतचें आराधन करतना सर्वेस्पर देवूच आमच्या लागीं उलयता. साम पेद्रूचें पयलें पत्र पयलो अध्याय थंयसर 15व्या वळीर मोगाचेनो सर्वेस्पर देव म्हज्या लागीं तुजे लागीं आज उलयता. फर्स्ट लेटर ऑफ सेंट पॉल चॅप्टर 1 वर्स 15. बगार तुमकां आपोवणें दिल्लो तो देव जसो भाग्यवंत तशें तुमी जायचें तुमच्या चालींत भाग्यवंत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, बगार तुमकां आपोवणें दिल्लो देव जसो भाग्यवंत तशें तुमी जायचें तुमच्या चालींत भाग्यवंत. वय सर्वेस्परा देवा, तुवें म्हाका आपयलां तशें तूं भाग्यवंत तशें हांवें जायचें भाग्यवंत. देखून तुजो पवित्र आत्मा म्हाका दिताय. देवा पवित्र आत्म्या म्हजे तूं देवोन येताय, तुज्या ध्यानांनी म्हाका भरताय, तुज्या कारिस्मातीक ध्यानांनी म्हाका ग्रेस्त करताय, तुज्या फळांनी तूं म्हाका नेटयताय, म्हाका तूं सस करून घेताय, म्हाका तूं पवित्र कर, म्हाका तूं भाग्यवंत कर. हांवें म्हाकाच देवाक संपूर्ण तरान समर्पण दिशें कर. उजवाडांत हांवें सालाशें कर. देवा पवित्र आत्म्या तुका जावं अर्घ आनी होगळाप सासनाच्या सासनाक. तूं म्हज्या बोगलेकच आसाय, तूं म्हज्या सांगातच आसाय. म्हाका अनाथ जावंक सोडिनाय, म्हाका एकसुरा जावंक सोडिनाय. तूं म्हाका मजत दिताय, तूं म्हाका बुजवण दिताय, म्हजीं दुखां पसून काडताय, म्हजी खंत बेजाराय पयस करताय. बरोन वमतोच्या मापान संतोष दैवीक मोग आनी शांती समाधान म्हाका दिताय. हालेलुया. होसाना. हालेलुया. आज मार्काच्या वांजेलांत अध्याय 10 वळ थंयसर 20 आनी 8 तावन 30 आनी 1 वळ पर्यंत आमी वाचता आसतना मोगाचेनो गॉस्पल ऑफ सेंट मार्क चॅप्टर 10 वर्स 28 ऑनवर्ड्स सर्वेस्पर देव मोगाचेनो आमकां अशें म्हणटा. स्वामी जेसूस म्हणटा, 100 वांट्यांनी तुमकां चड घरां भाव भयणी आवय बापूय आवय भुरगीं भूंय भाट जोण घेतल्यात. प्रेज द लॉर्ड.
हालेलुया. हालेलुया. 100 वांट्यानी मोगाच्या नाव तुम्ही चड आशीर्वादां जोडून घेतल्या जर तर तुम्ही कितेंय त्याग सॅक्रिफायस केले. पवित्र आत्मा मोगाच्या नाव आमकां दिता एक विशेष फळ तें जावन आसा उदारपणाचें आनी दान धर्म करचें. उदारपणान सेवा करची कुटुंबांत कुटुंबाच्या सांद्यांत आनी वाड्यांत समुदायांत फिरगजेंत आनी समाजेंत सगळ्या मध्ये सेवा करची. देखून मोगाच्या पवित्र आत्म्यान भरलेले कातोलीक क्रिस्तांव सगळ्या संवसाराक कितली सेवा करता. दोरपळ्यां बसत वय शिकपाची शाळा कॉलेजी आणि विद्या संस्थे चलयतात. पिडेस्तां खातीर जायत्य तरांची ल्हान आस्पत्रे या व्हड व्हड आस्पत्रे चलयतात. आनी तशेंच दोरपळ्या धाकट्यांची सेवा करच्या खातीर कितले सोशल वर्क सेंटर्स उक्ते करतात आनी न्याय नीत करून दितात. आनी दोरपळ्या धाकट्यांची मोगाच्यान दुकां बसून काडटात, तांकां घरां बांदून दितात, तांकां आसरो दितात, तांकां एक भरवसो दितात, फुडार दितात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. असल्यांक मोगाच्यान प्रति फळ चुकलोलो ना म्हणून जेजू सांगता. देखून म्हज्या उपरांत तुमी सांगा 100 वांट्यांनी 100 वांट्यांनी चड घरां चड घरां भाव भयणी आवय भुरगीं भुंय भाट आनी सर आशिर्वादां तुम्ही जोड घेतल्यात. हालेलुया. हालेलुया. मोगाच्यान आराधनांत वांटो घेवन आसा जायतीं जाणां कश्ट जालीं पिडेस्त अनवरां समस्यांत आसलीं तांचे लागीं मोगाच्यान स्वामी जेजू बोपय सक्रामेंत तान उलयता. इजाया प्रवादीस बूक 41 बोळ आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 10 आनी सर्वेस्पर देव तुमकां म्हणटा भिये नाकात हांव तुमच्या संगात आसा. घाबर नाकात हांव तुमचो सर पदवेदार देव. हांव तुमकां मजत दिता, हांव तुमकां घटाय दिता. म्हज्या जायते वंत हातांत हांव तुमकां उखल धरता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या सांगाता तुमी सांगा भिये नाकात हांव तुमच्या संगात आसा. खबर नाकात हांव तुमचो सर पदवेदार देव. हांव तुमकां मजत दिता, हांव तुमकां घटाय दिता. म्हज्या जायते वंत उजव्या हातांत हांव तुमकां उखल धरता. प्रेज द लॉर्ड. तेतेलेस्ताय तेतेलेस्ताय तेतेलेस्ताय. मोगाच्यान आमचो स्वामी जेजू आमकां जैत दिवचो देव ह्या संवसारांत आसतना ताचे अक्रेस सब जावन आसा. तेतेलेस्ताय तेतेलेस्ताय तेतेलेस्ताय. जैत यशस्वी आशिर्वादां बेसावां तो आमकां भरपूर फावो करता. थंयसर आसा वे विशेश जावन कॅन्सर पिडेंत कश्टातलो तो भाव आनी तशेंच भयण रडोन आसात. म्हाका कितें जातलें म्हज्या ह्या तरणाट्या प्रायर्स हांवें हो संवसार सोडून वचो जायगी म्हणून. पूण स्वामी जेजू तुका म्हणटा भिये नाका हांव तुज्या सांगात आसा. आपलें आमलेक रगत थाण हांव तुका नितळ करता. माथ्यातान पांया पर्यंत कॅन्सराची कसलीय बॅक्टेरिया आसा वायरस आसा हांव तुका संपूर्ण तरान नितळ करतलो. रोमी म्हणून एकल्याक रोमीक आपयता जेजू आनी म्हणटा तुका गूण करता. आनी तशेंच म्हणटा सिल्वी आय विल हील यू. जेसी हांव तुका हील यू. हांव तुका बरें करता, गूण करता. ती कॅन्सराची कसलीय लक्षणां आसतले रे हांव तुका बरें करता. मोंती म्हण जेजू आपयता एकल्याक. वेरोनिका म्हण तो आपयता. लिल्ली म्हणून आपयता. वय तॉमस म्हणून देव आपयता. रेजिना म्हणून देव आपयता. तुमकां नांवान तो आपयता. रोशन म्हण आपयता. रिशॉन म्हण देव आपयता. सियोन म्हण आपयता. मरिया म्हण देव आपयता. मेटिल्डा देव तुका नांवान आपयता. एलिझाबेथ म्हण देव आपयता. क्लिंटन रडा नाका म्हणटा. तो कामा खातीर तूं रडोन आसा. भाव आमचो काम मेळटा की ना. वय म्हाका काम मेळना म्हण कुटुंबाची सगळीं म्हाका हल करतात. पूण स्वामी जेजू म्हणटा तूं निराश जायनाका, तेजस्वर जायनाका. हांव तुका महिमेवन करतलो. हांव तुका उंच उबारतलो. हांव तुका घटाय दितलो. हांव तुका मजत दितलो. हांव तुज्या जिवितांत वर्त करतलो. कोण कितें थंयसर विशेश रिणांत आसात. रीण कशें फारीक करचें करूंक जातलें गे ना ह्या रिणांत बुडोन हांव मरतलो गे. रीणकारांचें रीण फारीक करना जाल्यार म्हाका शिराप पडटा कोणा म्हण तुमची नूर आसाय. स्वामी जेजू म्हणटा हांव तुका मजत दितां. हांव तुका घटाय दितां. तें रीण फारीक करूंक हांव तुका तुज्या जिवितांत प्रॉस्पेरिटी ती ग्रेस काय ते आशिर्वाद आर्थीक प्रगती हांव फावो करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हाका हांव थंयसर कोण भियोन आसात निराश जाल्यान तेदेस्पर जाल्यान म्हजे दुस्मान म्हजेर जैत व्हरतात कोणा. म्हाका लजे घालतात कोणा. कोर्टाक व्हरतात कोणा. म्हजो जागो अन्यायान म्हजे तावन लुटतात कोणा. कोणगी भावाचेर भयणीचेर सयत भियेतात. वय मलगड जावन आयिल्ली आस्त आपणाक दिनात. ह्या तुमकां मेळिल्ली ती आस्त ती वोंड व्हरून पळयतात. तुका कोर्टा व्हरून पळयतात. ह्या वेळार स्वामी जेजू म्हणटा भिये नाका. इजाया प्रवादीचो बूक 41 बोळ आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 13. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव. हांव तुजो उजवो हात धरता. हांव तुका सांगता भिये नाका. हांव तुका आधार दितलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत ही उतरां तुमी म्हणा आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 13. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव. हांव तुजो उजवो हात धरता.
तुमचो उजवो हात वयर करा आनी मोगाच्यान दोळे थांबून नियाळ करा. सर्वेस्पर देव तुमचो उजवो हात धरता आनी म्हणटा हांव तुजो उजवो हात धरता आनी हांव तुका सांगता भिये नाका, हांव तुका आधार दितलो. निराश जायनाका, हांव तुका आधार दितलो. जीवघात करून चिंती नाका, जिवीत होगडाय नाका, हांव तुका आधार दितलो. तुज्या कुटुंबांत सगळीं तुजो द्वेश केल्या रे, तूं निराश जायनाका, हांव तुज्या सांगात आसा. कुटुंबा जिवितांत जायते कश्ट आसात, जायते सोसूंक आसा, जायते बगसूंक आसा, जायते समजून घेवंक आसा. कामाच्या जाग्यार जायते कश्ट आसात, पयशांचो तातवार आसा, घर पडले तुजें ना, जागो नावार जावना, जागो सारको विंगड जावना, पूण हांव तुज्या सांगात आसा. काम वेचार आसा, पूण भिये नाका, हांव तुज्या सांगात आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाच्यान गाल्फांत आसा 12 जाणां थंयसर इराणाच्या झुजा वरवीं तांचें काम वेचार आसा. थंयसर कोणी ट्युरिस्ट येनात. ह्या तांचे हॉटेल इंडस्ट्री बऱ्या तरान काम करना. हॉटेल कंपनी बंद पडच्यार आसा. भाड्याक घरां कोणाचे वसनात. आर्थीक अडचणी आसा. थोड्यांक करोडांनी लॉस जाला आनी थोड्यांचे काम वेचार आसा. गांवा फाटी येवचें पडलां आनी कोणी कामां वचचें म्हणजे तितलें काम जायना. स्वामी जेजू तुमकां म्हणटा भिये नाकात, खबर नाका, हांव तुजो हात धरता, हांव तुका मजत दितां. चिंतेनांतल्या बरी तुका काम, आशिर्वादां, बेसांवां, प्रमोशन, वय परमनंट विजा, परमनंट रेसिडेन्सी, त्या युरोपान जावन दी, अमेरिकान जावन दी, ऑस्ट्रेलियान हांव तुका फोव करतां. आमचो देव कितलो बरो मोगाच्यानो. त्या देवाक आमी हरसिया, वाखाणया आनी ताची आशिर्वादां आमी जण घेवया. आमच्या कंताराच्या बुकांत, दैवी गायना बुकांत B81 पेज नंबर 79, पान नंबर 70 आनी 9. अजापांचो आनी विजमीचो देव ताका वंदिया. वंदिया सर्वेस पोराता कानावळ्या, महिमा ताची गाजोया, वैभव तसो परगट्या. वंदिया सर्वेस पोराता कानावळ्या, महिमा ताची गाजोया, वैभव तसो परगट्या. गीताचे गाव्या मधुर नादा, गाव्या स्तुती ताची उल्हास. बाप तो सर्वासो, मोगान आमकां पोसो, बाप तो अदीक मोगासो. वंदिया सर्वेस पोराता कानावळ्या, महिमा ताची गाजोया, वैभव तसो परगट्या. वंदिया सर्वेस पोराता कानावळ्या, महिमा ताची गाजोया, वैभव तसो परगट्या. पडभोत वरतो रस्ता सर्ग संसारासो, महिमानी स्तुती वियोलविण्याचे वंदंताचे चरणी. वंदिया सर्वेस पोराता कानावळ्या, महिमा ताची गाजोया, वैभव तसो परगट्या. वंदिया सर्वेस पोराता कानावळ्या, महिमा ताची गाजोया, वैभव तसो परगट्या, वैभव तसो परगट्या, वैभव तसो परगट्या. हालेलुया, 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 हालेलुया.
हालेलुया. फेल्सी म्हणली एक बहीण आसा थंयसर कॅन्सर पिडेन कश्ट निराश जाल्या. जेजू म्हणटा भिये नाका, हांव तुज्या सांगाता आसा, हांव तुका खूण करता, बरें करता. म्हणजे दैवीक सकत जाण तुज्या कुडींत त्या बॅक्टेरिया व्हायरस कसलेंच त्या कॅन्सर पिडे कारण आसा तें सगळें हांव तुजें तावन पुसून नितळ करतलो, तुका बरी भलायकी दितलो. आनी एकल्या पॅन्क्रियाटीक कॅन्सर आसा तांतलें जेजू खूण करता म्हणून ताका बसयता. गॉल ब्लॅडरांत फातर जाल्यात आनी डाक्टर म्हणा कॅन्सर जावंक साध्य आसा म्हणून देव तुकाय खूण करता. एन तुजें नांव एन रॉबर्ट्स, द लॉर्ड इज टचिंग यू एंड healing you. The Lord is upon you. Sneha, the Lord is telling you He will bless you. Joyce, God is blessing you right now. Euphania, you are a child of God. देव तुका नांवान आपयता. Maxim म्हणून देव तुका आपयता. Maxim, Jude, God is blessing you right now. देव तुजेर आशीर्वाद घालून आसा. Praise the Lord. Hallelujah. आज एक व्हरतो दीस मोगाचो न्हू. आज भगवंत नेरी फिलिप हाचें फेस्त जावन आसा. फिलिप नेरी, सांत फिलिप नेरी हो जल्मलो 1515 इस्वेंत. त्याच इस्वेंत आविलाचें सांतेरीसी जल्मलें जावन आसा. वय ताच्याच त्या शतमानांत आमचो सान फ्रांसीस सावेरी वय जियेल्लो जावन आसा. आनी हो तरी 80 वर्सां 80 years जियेलो. 1595 इस्वेंत मरण पावलो. हो एक याजक जाल्लो ताच्या जिवितांत आनी एक भोव अपुर्बेचो आदर्शवंत याजक जावन आसा. देखून याजकांक भोव आदर्शवंत याजकां पैकी आनी सांत भक्तां पैकी मोगाचें न्हू सांत फिलिप नेरी वर्था तरान नांवार्दीक जावन आसा. ल्हानपणार तो एका दुर्बळ्या कुटुंबांत जल्मलो, एका साद्या कुटुंबांत तो जल्मलो. पूण तो वाडटा आसतना तांच्या कुटुंबादारां पैकी एकलो ताचो मावळो आसलो. तो भोव ग्रेस्त आसलो. तांकां भुरगें नासलें. फिलिप नेरीक ताणें आपणायलो आनी ताचें सगळें आस्त बदीक फिलिप नेरीक बरोवन दिलें. तरी तरणाट्या प्रायर फिलिप नेरीक संवसारी कसल्याच खुशालाय तें ह्या संवसारी आस्ती बदीका तें कसलेंच मन नातलें. देखून तो गांव सगळो सोडता आनी तो रोमाक वेता. आनी रोमाक वचोन थंयसर थियोलॉजी शिकता, देवशास्त्र शिकता, फिलॉसॉफी शिकता. आनी हातूंत तो वय वर्ते सानाद्यो तो जोडता. सांगाताच ताका आसलो तो मोग दुर्बळ्यांचो आनी कश्टतल्यांचो. आनी तो रस्त्यार थंय हांगासर तो वेतालो आनी लोकांक सोम्या तें आकर्शीत करतलो, तांकां सुवार्ता प्रकट करतलो. पयलें ताचो मोग करून तांच्या लागीं इश्टागत करतलो आनी सवकास सोम्या विशयांत तांकां सुवार्ता प्रकट करून सोम्याच्या मोगा विशयान सांगून तांकां तो चड आनी चड सोम्या लागीं हाडटा. अशें जायत्या वय व्याभिचारांत वेश्या जिवितांत जिवन आसलें त्या काळार. कित्याक व्हरती दुर्बळकाय आसली. व्हरते तरान थोडे ग्रेस्त मनीस भोव ग्रेस्तकायेनी जिवन आसलें. दुर्बळ्यांचे कश्ट विशेश जावन आसले. देखून दुर्बळ्यांक थोड्यांक घरांच नातलीं. रस्त्यार थंय हांगासर वचून रावतलीं. घर नासतना कश्ट जातलीं. खावंक जेवंक नातलें. थंयच ग्रेस्त व्हडा ग्रेस्तकायेन जियेतलीं. तशेंच ह्या जाकां मदें धार्मिकां मदें एका तराची सडिलाय आयिल्ली. देव भिरांत नासतना सर तराच्या संवसारीक खुशालाय थंय ते वय लबदोन जियेतले. असल्या वेळार मोगाचें न्हू फिलिप नेरी देवा मुखार मागता. देवा म्हाका पवित्र आत्मा दी देवा, म्हाका पवित्र आत्मा दी देवा. ते पेंतेकोस्ताचो अनुभव म्हाका दी देवा. गेल्या त्या आयतारा मोगाचें न्हू आमी हांगासर पेंतेकोस्ताची परब आसली. शनिवारांनी आयतारा 24 वरांचें मागणें 24 hours मागणें आमी हांगासर चलयलें. मोगाचें न्हू येदोळ पर्यंत येना तितलो लोक त्या दिसा दैविकलो रेत्री मंदिरांत जमो जालो. सगळें हॉल भरलें. आनी मात न्ही रातीच्या जागरणाक पयले फावटी मोगाच्यान सगळें हॉल भर लोक सगळ्या रातीच्या जागरणांत वांटो घेतला. कोणाकच न्हीद येवना, झेम येवना. ताच्या बदला मोगाच्यान कितल्याशे जाणांक पवित्र आत्म्याचो विशेश अनुभव जालो. उजो सर्गांतल्यान आयिल्ल्या बरी आनी तशेंच जिविताची झर वाडल्या बरी आनी तांचें जिवीत संपूर्ण तरान बदलल्या बरी. सगळ्या आंगार एका सारचो सिरसिरो आनी थोड्यांक सर्गींची दर्शनां, पवित्र आत्म्याची देणी, करिस्मातीक देणी, पवित्र आत्म्याची फळां तांचें तें भरोन आयिल्ल्या बरी. परतो जिविताची झर वाडल्या बरी तांकां जायत्या जाणांक अनुभव जालो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. खंडीत जावन आमी देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवंक फावो. कित्याक आज आमी फिलिप नेरीचें फेस्त आचरना. फिलिप नेरीक मोगाच्यान पेंतेकोस्ताचो अनुभव जालो. ताका अशें बगलें की सरकार थावन एक उज्याचो एक गुळो, ए बॉल ऑफ फायर इज कमींग. आनी ताणें तोंड हां करतना ताच्या तोंडा भितर रिगलो आनी ताच्या काळजांत असो रावलो. आनी त्या दिसा जावन ताच्या काळजा मनांत ताका विशेश उजो जळचो अनुभव. ह्या उज्या वरवीं ताका खंयच्या स्तराचे कस जायनातले पूण एका तराची एक एक्स्टेसी संतोश ताच्या काळजांत उमाळटलो की थोडे फावटी ताका सोसूंक जायनासतना ताणें सोम्याक सांगचें आसलें, सोम्या आनी पुरो सोम्या म्हाका सोसूंक जायना हो संतोश, आनंद, उल्हास आनी पवित्र आत्म्याची भरती. हाचे वरी मोगाचें न्हू ताचें तें
चार पवित्र आत्म्याच्या त्या पेंतेकोस्ताची 4 लक्षणां दिसून येतली. पयलें जावन आसा ताची सगळी कूड हून जातली, सगळ्याच कुडींत हून जातलें आनी विशेश जावन ताचें हृदय हून जातलें. कित्याक ताच्या काळजांत तो उजो ताका अनुभव जातालो. कितलेशे जण ताणें मागणी आनी करता आसतना ताच्या काळजांत त्या उज्या तावन एका तरासो कितें म्हणटात धुवर या धुरी भायर येवची. थोड्यांनी वचून ताका ताचें हृदय आपडचें आसलें आनी ताच्या हृदयांत आसली ऊब पळोवन सगळ्यांक अजाप जातलें. भायर आसल्या उबे प्रास विशेश ऊब ताच्या हृदयांत आसतली. आनी ह्या वेळार तो तांच्या गांवांत थंयसर तो फ्लॉरेन्सान जल्मलो इटलीच्या. थंयसर हिंवेच्या दिसांनी विशेश हिंव आसता आनी बर्फ सयत पडटा. तस जाल्यार बर्फच्या जाग्यार सयत तो टॅरेसा वयतालो माळयेर वचून थंयसर उक्त्या त्या आकाशाच्या सकला तो दिंबेर पडून हात वयर करून मागणें करतलो. आनी थंय वस्त्रां नासतना म्हळ्यार हिंवेची वस्त्रां घालनासतना लोक सगळो अजाप पावतलो. आनी वचून पळयत आसतना ताचे तावन एका तराची ऊब भायर सरतली. लोक अजाप पावतलो. ताच्या आंगार ऊब ताका कांयच हिंव खायनातलें. म्हणजे तितले पवित्र आत्म्याचो उजो ताचें तें ऊब हास करतलें. आनी दुसरें पेंतेकोस्ता वरवीं ताची सगळी कूड कामतेली. हात पांय सगळे हृदय पेंकट सगळें गडगड कामतेलें. आनी कितले जाणांनी तें अनुभव केला. आनी तो कितलो वेळ मागण्यार आसता आनी त्या वेळार विशेश तरान ताचे कूड कामतेली. आनी तिसरें जावन आसा ताचे काळजांत एका तरेचे धडधडे पाल्पिटेशन म्हणटा. काळीज धडधडचें इतलें जोर धडधडतलें की ताच्या बगलेन कोणी मागणें करनासल्यार तांकांय आयकतालो आवाज तांकांय भोगतलें काळीज धडधडटा म्हणून. ताच्या हृदयार हात दवरल्यार कळटलें एक हून आनी दुसरें काळजाचे धडधडे विशेश जातलें. आनी चवथें जावन आसा ताची कूड थोडे फावटी मागणें करतना विशेश तरान फुलतेली. आनी आमी सवकास मोठे जाता. या सवकास आमी अस्कत या बारीक जाता. पूण हो एकाच बरा मागणें करता आसतना मोठो जातालो. एक फावटीन तो एका जाग्यार मागणें करनासलो इतलो मोठो जालो की ताका त्या दारांतल्यान भायर येवंक जावना तितलो मोठो जालो. आनी उपरांत थोडो वेळ शांत प्रशांत जाल्या उपरांत ताका भायर येवंक जालें. ताची कूड फुलतेली आनी उपरांत ती ल्हान जातली. असली 4 लक्षणां विशेश ऊब ताच्या हृदयांत आनी दुसरें ताचे सगळी कूड कामचें. तिसरें जावन आसा ताचे काळजांत ते काळजाचे धडधडे. आनी चवथें जावन आसा ताचे कुडीची ताची कूड व्हड जावची ह्या फुलचें. आनी एक मोगाच्यान विशेश पवित्र आत्म्याचें देणें तांकां मेळ्ळें. वाऱ्यार ओपतालो. थोडे फावटी तो मागणें करून ह्या देवाचें उतर परगटता आसतना ताच्या धरणितान वयर येतालो. लेविटेशन म्हणटात ताका. वय वाऱ्यार ओपचें तसलो अनुभव जाल्लो. आमच्या दैविकलो रेत्रमंदाच्या पेंतेकोस्ताच्या राती थोड्यांनी म्हाका येवन सांगलें फादर थंयसर पवित्र आत्म्या खातीर मागता आसतना म्हाका अशें बगलें म्हजी कूड हळू जाल्ल्या बरी म्हाकाय वाऱ्यार उबरल्या बरी. हांवें म्हळें म्हाकाय तशेंच बगलें बारीक बरो जालो अनुभव तो पेंतेकोस्ताचो अनुभव वाऱ्यार उबरल्या बरी सगळ्या कुडीची जडाय उणी जावची. कित्याक फिलीप नेरीक मोगाच्यान तितलो देवाच्या पवित्र काळजाचो मोग आसलो. जेसूच्या पवित्र काळजाचो मोग कर कितलोसो वेळ तो मागण्यांत करशितालो. आनी सगळ्यांनींतल्यानी रस्त्यार भोंवतलो आनी रस्त्यार भोंवन तांकां सुवार्ता परगट करतलो आनी दरबाळ्या तांची सेवा करतलो. आसलें सगळें ताणें दान धर्म सयत केलें. आनी 35 वर्सांच्या प्रायर ताका एका मार्गदर्शन करतले आनी कावन्सिलरान ताका म्हळें तुवें याजक जायचें म्हणून. देखून त्या कावन्सिलराच्या त्या कन्फेसराच्या मार्गदर्शना काल तो 35 वर्सांच्या प्रायर याजक जालो. याजक जाल्या उपरांत मोगाच्यान जायत्यान तो भोंवलो. याजकान जायते ताणें शिकोवण दिली. जायते याजक ताचे पाटलाव जाले आनी त्या काळार सडिलाय आसली धार्मीक जिवितांत याजकी जिवितांत. तसल्यांक पवित्र भाग्यवंत जावंक ताणें उलो दिवन मोगाच्यान तो याजकांक एक वर्त एक देख जावंक पावलो. 1595 इस्वेंत तो मरण पावता आसतना मोगाच्यान कितलेशे याजक सयत रडलेले जावन आसात. आनी ह्या फिलीप नेरी याजकाक म्हणटले तो संतोश असो आनी आनंद असो याजक जावन आसता. केदाळय तो हांसतालो आनी ताच्या तोंडार एक संतोश आसतालो. आनी सगळ्यांत तो म्हणटालो सोम्या जेसूच्या मोगान भरून पवित्र आत्म्यान भरल्यार आमच्या तोंडार केदाळय हांसो आनी उल्हास आसतलो. ह्या फिलीप नेरीच्या जिवितांत आमी शिक्या मोगाच्यान आमी पवित्र आत्म्यान अभिषिक्त जावया. पवित्र आत्मा आमकां चलोन व्हरून दी आनी पवित्र आत्म्या एक महिमेचें जिवीत जियोंक आमकां फोग जावन दी. पळय सक्रामेंताचेर देश घालया मोगाच्यान परतून आमी पेंतेकोस्ता खातीर मागया. पवित्र आत्म्या खातीर मागया. सगळ्या मनशा कुळाचेर पवित्र आत्मो देवन येवच्या खातीर आमी मागया. आनी आमी गावया तें गीत तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या. हरी एक दीस हरी एक घडी गूण करची सखत हांव भोगतां. म्हाका गूण कर म्हाका बरें कर म्हाका पवित्र आत्म्यान भर. हांव तुजें बाळ सोम्या हांव तुजें बाळ.
देवाच्या कांताराच्या बुकान E31 30 आणि 1 पेज नंबर 125 125. तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या, तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी गुणगाची सगळी रावून तुझे बाळ तुझे बाळ सोम्या. जेजू म्हाका गुण कर म्हण म्हाका. तुझ्या कुडीन कसलीय पिडा आसा ह्या सगळी जेजू तुका गुण करूंक शकता. पवित्र आत्मा येवन तुझ्या थंय वस्ती करूंक शकता. फिलीप नरी थंय उज्याचो एक गुळो जावन तो पवित्र आत्मा आयलो. तुझे थंय तो पवित्र आत्मा उज्याच्या जिबेच्या रुपार जिविताची झर जावन गुण करचे सकस जावन तुका एका मजत जर जावन स्वताचो आत्मा जावन तुझे थंय देवान येता आसतना तुज्या कुडीन खंय सरी कसली पिडा आसा, हातांत अस्कत्य आसा तो गुण करता, मतीची अस्कत्य आसा, मानसीक पिडा आसा, पवित्र आत्मा तुका गुण करता. तुझे थंय काळजाची पिडा आसा, पल्पिटेशन आसा, या काळीज अस्कत जाला, ब्लड प्रेशर आसा, या कोलेस्ट्रॉल वाडला, आर्टरी ब्लॉक्स जाल्यात, या काळीज तुझे अस्कत जाला, या तुझ्या लिव्हराच्या समस्या, पॅन्क्रियाटिक समस्या, गॉल ब्लॅडर पिंतान फादर जाल्यात, या किडनी अस्कत जाल्या, माग तूं भावार्थान माग तुका युरिनरी इन्फेक्शन आसा, फायब्रॉइड्स आसा, PCOD आसा, फिलोपियन ट्यूब ब्लॉक जाला, रक्तस्राव सारको जायना, या फाटीच्या कडेची दूख आसा, आनी कोणाक फायल्स आसा, गिरवणीचे समस्या आसात, ऍसिडिटी, गॅस्ट्रायटीस, गांठी दुखतात, या कात विद्रूप जाल्या, एलर्जी आसा, किळे जाल्यात, कॅन्सर पिडा आसा, हर एक सम्याक सांग आनी म्हण गुण कर म्हाका सम्या गुण कर. समी तुका गुण कर. गुण कर तू गुण कर सोम्या, गुण कर तू गुण कर सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी हर एक दीस हर एक घडी तू आमचे संगी रावून गुण कर सोम्या. समी आशेता मोगाच्या नामी पवित्र जावच्या तुमकां आपण दिलो देव पवित्र आणि भगवंत तुम्ही जाय जाय तुमच्या चालींत भगवंत आणि पवित्र. समी आम्ही आमकांच तुका समर्पण दिता. आमकां पवित्र कर भगवंत कर. आमकां सुटका दी सर वायट सवयांतले, सर वायट उतरांतले, वायट पळोवच्यांतले, वायट आपोडच्यांतले, वायट संगतींतले आमकां वार. त्या देवसराच्या सैतानाच्या मुठींतले बंदड्यांतले आमकां सुटका दी समी म्हणून आमी मागया. सुटका दी तो सुटका दी सोम्या, सुटका दी तो सुटका दी सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी तू आमचे संगी रावून सुटका दी तो सुटका दी सोम्या. मोगाच्या आज जो कोण जनान दिवस आचरसन आसा तांचे सांगत आमी संतोष पावता आणि तुमकां आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. इम्मानुएल मतायस दुबई, ग्रेशियन रोड्रिगस बाजपे, 7th birthday of baby Riva Machado Dubai, Arthur Abraham Sikandrabad, Peter D'Souza, Flora D'Souza Pius Nagar, Pauline Aguera celebrates 76th birthday. तशेंच काजराचो वार्षिक दिवस आचरतात. 54th wedding anniversary of Alphonse and Irene Nazareth Hospital, Kelvin आणि Rishal Levis Kalyanpura. 37th wedding anniversary of Vincent and Frida D'Souza Mira Road. Congratulations to you. God's abundant blessing. दैवी कलोरेत्र मंदिर मुलकी द्वारी मोगाचो जायते अजापा वेजमीचा जाल्या देवाक अर्घ आणि हुकलाप दितात. अनिता in honor of divine mercy, Kevin, Bianca Solita Mendonça Dubai, Anil Siquera आणि कुटुंब मडंका, Philip D'Souza Bombay, Clarine Jeevan आणि Johanna D'Souza, Avita आणि Cyprian D'Souza Katipalda, Princeton Vegas Upinangadi, Sandra Samuel दैविक काकुतीच्या मनाक, Lolita Pinto Sant Anthonyच्या मनाक, Sant जेजू बाळकाच्या मनाक आणि वेलंगणी मायेच्या मनाक बरी भलायकी आणि जायती आशीर्वादां बेसावा मेळलेल्या पासत. फेल्सी डिसोजा पक्षिकिरे मरणांतीक पिड्यान ते देवान निवारलेल्या पासत. कॅन्सर पिडा आसल्यारी मुलकी दिवानाक आयल्या उपरांत आता 3 वर्सांत संपूर्ण बरी भलायकी आसा आणि देवान सुरक्षीत दवरलेल्या पासत. घोवा बायलांक दोगांयकी कॅन्सर पिडा आसल्यारी देवान गेल्या त्या 5 वर्सांत या कॅन्सर पिडेचे जैत व्हरूंक देवान फाव केल्ल्या पासत आणि जिवंत दवरल्या पासत. दुवेक काजर जावंक
मुलकी दिवायना केल्या उपरांत काजरांक वापरल्या पासत आनी बरी सैरीक जाल्ल्या पासत आनी काजराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत घराचें काम पावस येवचे पयलीं अखेर जाल्ल्या पासत लोन अप्लाय केल्ल्या वेळार मेळिल्ल्या पासत परिक्षेन पास जाल्ल्या पासत 10व्याच्या परिक्षेन आनी 12th परिक्षेन पास जाल्ल्या पासत बरें रिजल्ट आयिल्ल्या पासत बऱ्या विद्या संस्थान प्रवेश जाल्ल्या पासत आनी तशेंच IELTS OET एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत काम मेळिल्ल्या पासत परमनंट विजा मेळिल्ल्या पासत आनी चिंतनांतलें काम जाल्ल्या पासत जागो बऱ्या तरान कुटुंबा मदें वांटे जावन तांकां बरो जागो मेळिल्ल्या पासत जागो विकून गेल्ल्या पासत आनी आर्थीक अडचणी पयसरलेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात अर्घ आनी होगलाप तुका समया जेजू तुका समया जेजू आतां आमी विविध त्या खातीर मागया म्हाका उलो दिला बऱ्या भलायके पासत प्रेसिल्ला डिकोस्टा तशेंच विशेष त्या जुलियाना नाझरेथ फॉर सक्सेसफुल सर्जरी पक्षिकरे तशेंच नाकाची सर्जरी आसा अनिल सिक्वेरा बरी भलायकी लाभच्या पासत अनिता तावरो वडाला स्पेशल इंटेंशन ऑफ सियोना डिसोजा टू गेट गुड रिजल्ट्स in ongoing interview and to secure a very good job and to complete 3 months of internship successfully. Siona Rodriguez बरी भलायकी लाभच्या पासत फ्रांसिस तावरो वय सर्जरी जावंचार आसा ती बऱ्या तरान जावंच्याक आस्पत्रांत स्टोमक आसा मनीस फाटी येवंच्याक कॅन्सर पिडा गुण जावंच्या पासत ऍसिडिटी गॅस्ट्रायटीस आनी जिरवाणीच्या समस्यांचे निवारचे पासत PCOD फायब्रॉइड्स आनी रक्तस्रावाचे समस्ये गुण जावंच्या पासत आनी जागो नावार जावंच्या पासत बैलागा वचून साध्य जावंच्या पासत नीट परतून बरोवंक आसा तांचो बरें रिजल्ट येवच्या पासत MBBS डाक्टर जावंक सीट मेळच्या पासत BEd कॉलेजींत सीट मेळच्या पासत तशेंच इंजिनियरींग करूंक सीट मेळच्या पासत BSc सीट मेळच्या पासत CA पास जावंच्या पासत ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन एग्जाम बरयल्यात सेमिस्टरान तांचो पास जावंच्या पासत आनी वायट सवयो ड्रग्स आमाल पिवणे आनी त्या विविध तरांच्या हय पोर्नोग्राफी आनी सगळ्यांतले तांकां सुटका मेळचे खातीर म्हाका उलो दिला आमी मागणें करया आयकमचे प्रार्थन येसुम्या आमचे प्रार्थने सुन्या आतां आमी मरण बोल्ल्या समेस मालकड्या पासत कुलकर्ती आत्म्या पासत मागया देवादीन क्लिफर्ड सल्डाना लिल्ली मार्ता आनी गिल्बर्ट पिंटो बर्जोही जोसेफ केटिंजियन कुवैट रोड्रिगस केल्या कुटुंबांत मरण बोल्ल्या सुडास करता ऑल्विन रोड्रिगस आनी कुटुंब राया गोवा देवादीन हेनरी डिसोजा पार्कर मार्सेलिन पिंटो बेल्तांगडी Antoinette Joseph Kettingen Kuwait, Clifford Rasazo and Anthony Lasrado, Alfonso Rodriguez Kadpadi, Dennis Siqueira Modankapu, Walter Pinto Kulshekar, Natalia Rodriguez, Thomas Crasta, Mary and Lawrence Norona Atturu, Dulcin Montero, Mansmain Mas, Tokur Town, Priscilla de Sousa, Santa Cruz, Pulkatindat Masudaskata Peter and Priscilla. देवादीन फ्रांसिस अलेक्स डिसोजा जॉन डिक्रूज जोसेफ एना आणि लिओ डिसोजा सिल्वेस्टर वेरोनिका ऑल्विन फ्लोरेट आणि रोलँड मेरी डिसोजा ससनाचो विषय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ते विषय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस पावडनाचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विषय घेवन दी आमेन दिमेर बडया बहुपय सक्रामेंताक नामान करन आशीर्वाद जोडून घेवी Praise the Lord. Praise the Lord. I am Monica D'Souza. हांव बॉम्बेतां हांवें म्हज्या एका फ्रेंडाच्या पुता खातीर मागिल्लें ते 3 वर्सां थावन तो घरा भितर लॉक करून बशिल्लो डिप्रेशनाक गेल्लो आनी पुरो प्रॉब्लेम आसले ताका तर हांव इतलें मागतलें ताचे खातीर इतलें मागतलें म्हाका दाळे ताचो पोटाव जाय येतलो आनी हांवें खंय आयकलें तुवें सगळ्यांनी पिटिशन घालून तुवें मागचें तें तुजें देव आयकता मागणें म्हणून तशें हांव आनी म्हजो घोव करून ताचे खातीर मस्त मागतल्या सगळ्यांनी पिटिशन घालून मागतल्या आनी आतां तो चेडो जर्मनी वचून 6 म्हयने जाले विदावट एनी पयशे भरनासतना ताचे खुद्द टॅलेंटान तो बेळगांव गेलो without any payment he could go there, got a free seat and all the sponsorship. Give the Lord a big applause. Thank you Anita for sharing this great miracle. म्हाका आनीक टेस्टिमनी दिवंक आसा आमी एका कामा खातीर हांगा आयिल्ल्या येतना तो काम करचो मनीस
एका हप्त्या खातीर ताणें फाटीं घालें. तशें जाल्ल्यान फादर आब्बन म्हळें तुमी रिट्रीट करा ह्या फाटी अशें म्हणून. हांवें रिट्रीट केल्या उपरांत म्हाका कळ्ळें वा कितली बरी रिट्रीट Hallelujah. कितलें बरें जालें म्हाका. आनी देवाच्यान ती प्लॅन आहलें Divine experience. एका हप्त्या खातीर फाटीं घालीचे आनी हांवें रिट्रीट करीचे म्हणून. Hallelujah. Thank you, Praise the Jesus. Lord. बली भेटून तेंपलान तुझ्या बापा दरबाराच्या ल्हान व्हड भावंडा संगी वर्णिता तुका रायासर संवसाराच्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताचे अधिक मोगाच्या नो दैवी कलोरित्र मंदिरांत ह्या हप्त्यांत मिशनरी फॅमिलीज ऑफ क्रायस्ट हांचे एक विशेष समावेश आसा. कुटुंबांचे समावेश ते मोगाच्या नो फळां बरीच जावच्याक आनी जायतीं दैवीक आशिर्वादां सर कुटुंबाच्यांनी आनी ताच्या वय त्या मुखेल्यांनी जोडून घेवच्या खातीर आमी मागया. ह्या हप्त्यांत विशेश तरान पवित्र आत्म्याचो अनुभव पेंतेकोस्ताचो अनुभव आमी हर एकल्यानी जोडिचय. आमचें वैयक्तीक जिवीत, कुटुंबा जिवीत आनी समाजांत आमी सदांच पवित्र आत्म्यान आमकां चलोन व्हरीचय. तर हे मिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणी भेटोवच्याक एक घडीभर आमी दोळे धांपून मागणें करया. सर्गींचे बापा, तुवें आमकां पवित्र आत्मा दिलाय. त्या पवित्र आत्म्यात आमी पवित्र जावन पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमी जिये जाय म्हणून तूं आशेताय. पण त्या पवित्र आत्म्याक आमच्या जिवितांत आमी स्वागत करनातल्या पासून पवित्र आत्म्याच्या बळान आमचें जिवीत आमी जियेनासतना आमच्याच सक्तेन जियोन काळोखांत अंधकारांत आनी पातकांत जियेल्या पासून आमी बक्षणे मागता. हांव समिया काकूत कर. समिया जेजू तुज्या अमोलेक रक्तान तुवें आमकां सोडयलाय. वर्तें तुवें मोल दिलाय त्या खुर्सार. तरी तुज्या त्या खुर्साच्या मरणाची आमी बेफारो केल्ल्या पासून आमी बक्षणे मागता. क्रिस्ता काकूत कर. समिया जेजू आमकां मजत करच्या खातीर बापाच्या उजव्या कुशीक बसून निरंतरी तूं विनंती करताय. तुज्या आधारान पातक आमी साणीनासतना त्या पातकांतच जियेल्ल्या पासून आमी बक्षणे मागता. समिया काकूत आमची कर. सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा, तुज्या भुरग्यांचे दयाळ दीस घाल. तुज्या कृपेच्या देण्यांनी तांकां अदीक आनी अदीक भर. भावार्थान भरवशान आनी दैवीक मोगान आमकां उर्बेवंत कर. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या समें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सा पेद्रूच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप. भोव मोगाच्यानो, तुमकां मेळोंक आसलेले कृपे विशयांत सांगून दिल्ल्या प्रवाद्यांनी त्या मुक्ती देण्या विशयांत सत्रेन विचारांनी सोदना केल्ली. क्रिस्ताच्या कश्टा विशयांत आनी त्या कश्टा नंतर ताका मेळचे आसले महिमे विशयांत क्रिस्ताच्या आत्म्यान तांकां दाखोवन दिल्लें. हें सगळें खंयच्या वेळार आनी कोणा विशयांत घडतलें म्हणलें तांणी सोदून पळयलें. ताचे पासत न्हय बगर तुमचे पासत तांकां प्रवाद करन सांगचें काम दिलां म्हणून देवान प्रवाद्यांक कळीत केल्लें. तांणी सांगिल्ल्यो त्यो संगती आतां सर्गींतावन आयिल्ल्या पवित्र आत्म्याचे पदवेन तुमकां सुवार्ता प्रगट केल्ल्यानी तुमकां कळीत केल्ल्यो. तो प्रत्यक्ष जाल्लो पळोवंक देवदूत लेगून अत्रेकतात. ह्या पासत तुमचे जन्मायेचें कमर बांदून जागी रावा. जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावच्या वेळी तुमकां लाभोंक आसा त्या कृप्या देणेचेर तुमचो भरवोसो परिपूर्ण दवरा. विधेय भुरगीं तुमी आदीं तुमच्या नेनारपणाच्या दिसांनी केल्ले परी तुमच्या वायट वडण्या प्रकार तुमी चलनाकात.
बगर तुमकां आपोण दिल्लो देव जशें भगवंत तशेंच तुमी सर तुमचे सालींत भाग्यवंत जाया. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जाय. देवाचें उतार हें. देवाचे ओडपकार. श्लोक. सर्वेश्वरान आपली सोडवणूक कळीत केल्या. सर्वेस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या. सर्वेश्वराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्रां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान जैत ताणें आपणायला. श्लोक. सर्वेस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या. सर्वेश्वरान आपली सोडवणूक कळीत केल्या. जणांगा उजीर आपली नीत ताणें उगडल्या. इस्रायलाच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. श्लोक. सर्वेस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या. प्रितमेचेर शेकाण शेक आसलेल्या लोकांन आपल्या देवाची सोडवण देखल्या. सर भूनिवासीनो सर्वेश्वराक जय जय म्हणा. उल्हासान गितां गावनो ताका हर्शिया. श्लोक. सर्वेस्परान आपली सोडवण कळीत केल्या. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. हर्सिल्लो जावं बाप, सर्ग आनी संवसाराचो धनी, ताणें सर्गीच्या राजाचे गुटू ल्हानाक उगडल्यात. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामार्का प्रमाणे समया जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुनिया. तितल्यार पेद्रोन म्हळें, आमी पळय सगळें सांडून तुजो पाटलाव केला. ताका जेजून म्हळें, सतस हांव तुमकां सांगता, कोणी म्हजे पासत आनी सुवार्ते पासत आपलें घरदार आवय बापायक भाव भयणीक भुरग्यां बाळांक भुंय बाट सांडीत जाल्यार तो ह्या काळांत 100 वांट्यांनी चड घरां भाव भयणी आवय भुरगीं भुंय बाट जोण घेतलो. सांगतास दगदणी ताका सुखाशी ना आनी मुखल्या काळांत ताका सासणाचें जिवीत मेळटलें. पूण सबार जण जे पयले आसात ते निमाणे जातले आनी जे निमाणे आसात ते पयले जातले. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाकनी तुका क्रिस्ता. गीत नंबर C37, C37. सर्व सामचे मोगाळ बापा, आनी जावून तुका दिता. मानून तुगे दयाळ बापा, घाल तूं तांचे तुझे बेसा. जेजून भेटयलो कुर्सार आपणा, आमा सर्वांच्या मोगा पासो. पेल्यात आमी उदार जावच्या, आदर दी तुझी माया मोगा. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचे हे मेसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी ते सवे सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पयसुजा दवा सर्वेस पवर म्हणून घे. सर्वेस्पर आमच्या कणवळ्या बापा, तुजी भक्ती करूंक आमी तुका भेटोवंक जाय तो गोवांचो उंडो आनी दाका सोरो तुमच आमच्या हातांनी घालताय. तांच्या वरवीं आमचे भक्तीचें इनाम सरकार आमकां फावो जावं. जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराती भारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. वेश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदेदार आनी शासनाच्या देवा, आमी तुका धीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन तुवें ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या समया वरवीं दयेन तुवें आमकां सोडयलोय. देखून सर्गींच्या देवदूतां आनी दळबरां सवे
तुझ्या महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता. पवित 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 दरबार असो सर्वेश पोतू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभव उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेश पराचे नावी येतात जय उत्सर्गी तुका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय. बापा तू खरोच पवित्र, तूच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता. जावन दिती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेस कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी सम्या जेजून आपल्या भोव पवित्र हाताने उड्डो घेतलो. तुका आदीन वाचून ताणें तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी काल्स घेतली. तुका ताणें नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, हे म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणे मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कोड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हूण आमी तुज्या लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लियो आमच्या भगवंत बापा, पिटर आमच्या गवळी बापा आनी समेस्त ह्या सारकी वर्गा बराबर आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत आनी माया मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. पुलकतून असल्या समेस्त आमच्या मालकड्यांक आमी उडास करता. बापा तांकां समेस्तांक तुजे परसळीत मुखार मळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये सांगती, भगवंत जुजेची चपती, भगवंत दनभूत आनी सहरकाळी तुका मानवल्यांत सांत फिलीप नेरी, सांत जुझेफ नाडमेट्स, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन आनी येसविडीच्या सांता भक्तां बराबर आमकांय सासणाच्या सुखांत वांटो दी. थंय आमी तुजी महिमा भोगोवंक पावतल्या. येसू क्रिस्ता तुज्या बुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. जेजू संगी मेळोन देवाचें राज्य आमच्या मदें येवच्याक आमी समेस्त आनी माया मोगान एकवटान जियोंक देवाचें राज्य खातीर आमी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्काय दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभृतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल
आणि आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या समेया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी संतोष सदांकाल तुमचे सवय आसो तुमचे सेवे असो. माया मोग आनी संतोष वांटून घेवया शांती तुमकां पीस बी विथ यू शालो देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शळी संसाराचे पाप करता ती शळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी सुमिया तुवें आमचे देवांचे म्हाका पावना तुमच्या उतरांस म्हाका बऱ्याकी म्हणटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळू आमेन. आमेन. गीत नंबर E6. उपकार तुझो सोम्या आमी बावुरता तुझ्या देण्या आदर तुझो सोम्या आज आमी मागता. खुशी तुझी पाळू पुनर्जीवन तुझी कूड आमी सेवली तुझ्या उदारपणा अमर जिविताची बासावणी घेतली तुझ्या अमरपणा. गे फावो कर आमकां सोडवून बासायली तुझ्या पवित्र मरणा. मोगाळा जेजू मंगळा जेजू तो म्हज्या काळजांत आयलाय काळजांत आयलाय. म्हज्या काळजांत सदांच तूं राव सदांच तुझ्या राव. पवित्र आत्म्यान पवित्र आत्म्यान म्हजें काळीज काळीज जळाशें कर जळाशें कर. स्वताचो पवित्र आत्मा म्हाका दी म्हाका दी. म्हजो मजतदार मजतदार म्हज्या सांगाता सदांच आसा ताचे एकवटांत एकवटांत तुजें हजरपण हजरपण हांवें अनुभव करचें कर. कर. अर्गां तुका जेजू होगळा तुका पवित्र आत्म्या जय जय तुका जय जय तुका. देवा बापा देवा बापा. हालेलुया हालेलुया. होसान्ना होसान्ना. हालेलुया हालेलुया. प्रार्थुया. भोवमगळा बापा ह्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं खरी दादोसकाय दिता त्या जिविताची आमच्या काळजांनी भूक वाडय. जशें ह्या जेवणाच्याच बळान भाग्यवंत फिलीप नेरीन मनशांक तुज्या मोगाची गोडसाण साकोवन दिली तशें निस्वार्थी सेवेन हेरांक कुडीन आनी आत्म्यान संतोष बरीत करूंक आमकांय करपा दी आनी सासना तुजो संतोष भोगूंक पावय तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे असो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. भोवमोगाच्या 9 शनिवाराची एका दिसाची रेतीर आसा. हरी एका शनिवारा सुकान आसतना सकाळी 9 वरां तावन दनपरांत 3 वरां पर्यंत आनी हरी एका दिसा डिवायन कॉल सेंटरान सकाळी 9:30 वरार तावन दनपरांत 1 वरां पर्यंत विनवणेचे मागणी आसा. 12 वरार सदांय 12 वरार देवी कलोरित मंदिरांत मिसाचें बलिदान आसा. तुमी आयल्यार हांगासर वय सांगाता मेळोन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन तुमच्या सर गरजां खातीर आमी विनवणी घाल मागयेत. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सरपडया. अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या ताच्या नावाची स्तुती करया ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सरपडया. मोगाळ पुता सवे हांव मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. Canvas painted by him, a unique special youth program
We are organizing in the Divine Call Center, Mulki, Mangalore, along with Jesus Youth, Mangalore. 3-day program from June 5th, Friday morning 9 o'clock to Sunday, June 7th till 4 p.m. It's a unique program filled with fun, games, team challenges, live music, praise and worship, adoration, and interactive sessions. So I welcome you all, my dear youth. Take this opportunity and let us come together and experience the power of the risen Lord. Thank you, one and all. God bless you.